कितें एबंडन गाडये, मोटरसायकली म्हणा तुमी, फोर व्हिलर, हे सगळे जळामळा सगळे सबंद शहरा मदीं दिसता. हे सगळ्या लोकांक खबर, आम जनता जी भोंवता तांकांय खबर आहा गाडी हांगा कितले तेंप हांगा स्क्रॅप जावन पडलेले आसा. ती तोच मुवमेंट आमी केला की ते गाडये एबंडन गाडये जागो ऑक्युपाय करता आनी पार्किंगूय पिड्ड्यार करता. त्या खातीर मुन्सिपालिटीन ड्रायव्ह घेतलेलो आसा. व्हेकल आनी एबंडन व्हेकलाचो ड्रायव्ह स्टार्ट केलेलो आसा. स्क्रॅप व्हेकल आमी आज घेयलेले सद्या 59 सिटीन आमी 59 स्क्रॅप व्हेकल आयडेंटिफाय केले आनी आमी जाले म्हयनो जालो आमी तांकां इन्स्ट्रक्शन दित आसलेले. आमी आतां पयर हांव दाजी सालकर वास्को MLA मेवलो, तसोच PI मेवलो आनी सगळ्यांनी आमी डिसिजन घेयलें की ह्या दिसान एक 8 दीस तांकां परते टायमींग दिलो आनी आतां आमी 8 दिसान हे स्क्रॅप व्हेकल काडल्यो. त्यो स्क्रॅप व्हेकल काडून आमी पार्किंग वेवस्था केले, सारकी सिस्टमॅटीक पार्किंग वेवस्था करतले. 4 व्हिलर 2 व्हिलर हे आमी पार्किंगाचे वेवस्था करतले. सायन बोर्ड बी लायन आमी पार्किंग सिस्टम वास्को सिटी सारकी करतले. कित्याक वास्को सिटी पार्किंग कंजेस्टेड जाता, ते डबल डबल पार्किंग जाता आनी फायनूय चालू करतले. डबल कोण हाडून डबल व्हेकल पार्किंग करता, सायडीन लायता, तें लायता, सामकें वेवस्थीत लावपाचें आमी पार्किंग लायन बी मान दितले.